बिल्डिंग पळयल्या बिर्ला भूत बंगला ही बिल्डिंग पळय हा बिर्ला भूत बंगला. तर ते तुमकां सांगता हांगासर फोडून तोडून कितें कितें सगळें आसा पळय ते व्हेल्ले आसा. आनी हेका हो सरकाराचो पयसो असोच उडयला. कितें म्हणून कॉम्प्लेक्स घातलेले कितें केलें काय हांगासर बांदलेले आहा. हांगा रातचे कितें आसा न्हू येवन दिसाचे भुरगे खंय भितर बसोन इस्पिकांनी खेळटात झगडी करतात दुयेंताय बी सगळें असलें हें वातावरण चालू आसा. कित्याक सरकारान जर हें कितें बांदलां जाय म्हातारी मिसेस मातानी सायदनाची वेळाचे हे आतां अशेंच उलयता. पंचायती हेजेर रोखडेच येयना पंचायती पडोन वचोंक ना. कित्याक तेंच्या बापाचो ते पळय पंच बी आहा तेंच्या बापायचो पयसो न्हू पळय ते गेट बीट सगळें मोडून तोडून सगळें पळया वयर बीर सगळें फातर भितर हांगा झगडी जाता खंय इस्पिकांनी खेळटात खंय आनी हांगासर बरी नाटकां जातात. हेजेर कोणाचें लक्ष ना. हे सगळें कितें करून दवरला आनी कितें आसा हें कांयच कळना. जायते लोक म्हाका सांगता हांगा भूत बंगला आसा म्हणून रातचे बितचे बसतात भुरगे इस्पिकान इवन दिसाचे पियन बियन बसतात. त्या पंचायतीची बिल्डिंग बांदल्या मिटींग बिल्डिंग म्हणून हांगा हेची सगळी वेवस्था ओके आहा. पण तेजी हालत पळयल्या न्हू कितें जालें तें. ते कोणी तरी मिसीस सायदनान केला म्हणून तशें गुड्ड्याक मारला. सरकाराचो पयसो म्हणजे पब्लिकाचो पयसो तो कसोय तरी काबार करपाचो. एक दुसऱ्याचे द्वेश करप आनी एक दुसऱ्याचे टोमणे मारप. एक तेणें केलें म्हाका खपना म्हाका केलें तेणें तेका असलें हें चल्लें. ती बिल्डिंग न्ही उलर गोवा म्हणून बरयल्लें आहा पळय ही बिल्डिंग रवींद्र भवन म्हणून बांदलेली. आतां ह्या बिल्डिंगेक इंटरनॅशनल लिगल एज्युकेशनाचे लागून दिला. हे पयलीं रवींद्र भवन आसलें. ते पयलीं रवींद्र भवन आसलेलें आनी आतां ते अशें केलां. आमी हेचो व्हिडियो केल्लो. हांगाय बी तशेंच सगळे फ्लावर पॉयंट येवन बसताले सोरो पिताले ते बी हे बी तेमा करूनच बांदलेले ते तूं बांदता हांव बांदता अशें करून बांदलेले. बोवाळ घालता घालता म्हणून हे आतां इंटरनॅशनलाक लिगल हेंका दिलाय. ही सगळी रेड लायट एरिया जेन्ना डेमोलिशन केलें तेन्ना हांगा हे बांदपाचे तुझे फिलीप डिसोजा निर्णय घेतलो आनी हे हांगासर बांदलें रवींद्र भवन. कळ्ळें न्ही कळ्ळें मागीर सांग. आमी तुमकां आतां हे 4 जाग्यार कळ्ळे म्हणजे बिर्लाचे आनी वास्को रवींद्र भवन अशें आमी तुमकां 4 बारीक बारीक जाग्याचे सरकारान जे बांदलेले आसा ते प्रिमायसीस तुमकां आमी दाखयल्या. सगळ्यान पयलीं तुमकां आमी दाखयले बिर्ला एक मिसीस मातानी साल्ढाणा तिनी पंचायतीचें घर काय कितें तरी बांदपाक थंय बिर्ला वयर हाडलें. तुमकां पळयलें न्हू तेजी दारां फोडल्या तेजें कांय करिना थंय गुटखा खायटा थंय सोरो पितात भुरगे म्हणून. दुसरें दाखयलें आमी ऑरेंज कलराचें कशें आसा ते पंचायतीचें हॉल ते पंचायतीचें हॉल आसा हे दवरलें थंयच पेंडींग आनी तें चालू केलें आनी मिनिस्टरान कितें केलां जायत न्हू दुसरो कोण येता पळय न्हू तो तेजें काम थंयच पेंडींग दवरता आनी आपलें दुसरें करता. कित्याक तर हेंच्या भाटांतले पयशे आसना न्हू ते लोकांचे पयशे म्हणजे तिजोरी कशी खाली करची आनी कितें तेच कंटिन्यू करपाक जाता. पण कितें आसा ते कॉन्ट्रॅक्टरान बी पयशे तेका दिल्ले आसा न्हू पयल्या कारां म्हणून आपल्याक परत मेळोंक जाय आनी आपणेन कितें तरी केलां तेजो आपणें हें करूंक ना म्हणजे तेणें काम केल्लेंच आपणें करूंक ना अशें म्हणून दाखोवंक सोदता. आनी हेकाच लागून हे बिर्लाचे हे 2 अशें जाले.
दुसरं जेन्ना वास्कोन आमच्या जुजे फिलीप डिसोजा मिनिस्टर असलो तेन्ना तेणें बायणाचे जे हें आसा पळय सेक्स वर्करांक सगळ्यांक धांवडोवन घातल्या उपरांत ती घरां मोडल्या उपरांत थंय रवींद्र भवन करपाक म्हणून केलें पळय. मावीन गुदिना आसतलो कुठ्ठाळे तेणें कितें केलें तुका आतां तूं रवींद्र भवन बांदता हांवूय बांदता. जशे भाटाचे विकोन पयशे आतां तो थंय भाटाचे विकोन तो पयशे सगळे दितलो पळय हेका लागून ते सगळी नाटकां तो केलो. म्हणून तेणें कितें केलें आपूण आनी बील पास केली मावीन गुदिन्यान थंय ते तुमकां खबर आहा सांकवाळे ते वयर हेका आतां ते लिगल नॅशनल लिगल हेका हें दिला पळय न्हू त्या हेका तेणें दिला आनी ते तेणें आतां ते केला. ते बी कितें आमी 3-4 फावटी न्हू तेजो व्हिडिओ करून आमी दाखयलो की अशा रितीने पयसो बेश्टो वेस्ट केला आनी सगळें हें केलां म्हणून. आनी आतां तेजें कितें तरी तेका इंटरनॅशनल लिगलाचें कितें तरी करूंक दिला. तोय बी तुमकां हांवें फक्त दाखयलो. जुजे फिलिपान हांगा रवींद्र भवन बांदलें म्हणून माविनान ते भशेन केलें. म्हाका सांगा प्रत्येक आमदारान एक दुसऱ्याचे तेमा करून सरकारी तिजोरांतले पयशे अशी वाट लावप एकाच हेतून सावताक म्हणजे तितले डिस्टन्स नासतना लागीं 2-2 रवींद्र भवन कित्याक असो म्हणून सुद्दां खुबश्या लोकांचो आर्ग्युमेंट जालो. लोकांनी चर्चा केली, माती गोबर सगळें केलें. पण शेवटी कितें जालें पंचायतीच्या लोकांनी सांकवाळच्या पंचायतीच्या लोकांनी ते पळय थंयसर रवींद्र भवन बांदलां ते आमकां पंचायतीक दिवचें म्हणून बांदलें. रेझोल्युशन पास केलें, सरकाराक धाडलें, पण तरी सुद्दां ते माविनान तांकां दिवपाक दिलें ना. कशें दिवपाक दिलें ना. पण ते बेश्ट थंयसर 3-4 वर्सां बेश्ट वेस्ट करून दवरले. थंय लोक बियरी पिवपाक लागल्यो, बाटल्यो फोडपाक लागली, तमाशा केलो. थंय तुमकां आमी व्हिडिओ दाखयला पळय. आनी आतां रवींद्र भवन पळय वास्कोचें आहा त्या रवींद्र भवनाक जे हें आसा कोणें जुजे फिलिपान बांदलेले ते सगळे वेवस्थीत चलता. आनी आतां म्हाका हांव हें सगळें तुमकां कित्याक दाखोवंक येयला पयसो कोणाचो आमचो गोरगरिबांचो पयसो. हे लोक आपल्याक जाय एक दुसऱ्याचे इगो प्रमाणे हे म्हणजे तिरस्कार एक दुसऱ्याचो तिरस्कार हेंका एक दुसऱ्यांचो जाता. तेणें केला हांव करतलो म्हणजे हेंचे भाट विकलेल्या भशेन भाट विकून हेंच्यांनी पयशे हाडल्या अशें करून हे लोक दादागिरी करतात आनी अशें बांदतात. ते प्रोजेक्ट अर्द्याचेर उडयता धड कांय थंय करिना. बिल्ल्याचो प्रोजेक्ट मिसीस मातानी साल्डनाचो कसो ढम करून उडयला पळयला तुमी. आनी अशा रितीनी खरें म्हणजे जाल्यार लोकांनी हेका विचारपाक जाय की बाबा हो पयसो कोणाचो. आनी सरकारान खरें म्हणजे जाल्यार हेंचेर न्हू इलेक्शन करच्या पयलीं न्हू हेंच्यांनी अर्देकुटे कितें उडयल्लें आसा न्हू ते तेंच्यांनी अशें जर उडयलां तांकां इलेक्शनाक रावपाक दिवपाचें न्हू अशेंय बी कितें करपाक जाय. ना जाल्यार हे लोक आमच्या पयशांची अशेंच हे लोक वाट लायतले. लोकांची कांय बरी उदरगत करपाचें ना, सगळें पाड घालून दवरतले. म्हणून हांव तुमकां हें मुद्दम दाखोवपाक येयलें. म्हाका केन्नाय बिर्ला गेलें न्ही लोक म्हाका सांगता पळय मॅडम हें कितें करून दवरलां पळय हें कितें करून दवरलां पळय म्हणून. थंयसर फुड्यानूच आसा पंचायतीचें हॉल तेवटेन आसा ते सांकवाळच्या रोडार सकयल वयता थंय ते आतां इंटरनॅशनल लिगल हेका दिल्लें आसा म्हणून तरी माणसुकी आहा. आनी हांगासर रवींद्र भवन बरें चलता तें एक बरी गजाल आसा. म्हणजे अशा रितीनी पयशांची हे लोक वाट लायता. कितल्या तरी मिनिस्टरांनी आपलो प्रोजेक्ट अर्द्यार सोडला कित्याक दुसऱ्या फावटी तो येयना जाल्या कारणान ते थंय ठप जाला. त्या पयशांची विलेवाट लायल्या आनी सगळें पाड घालून दवरलें.